Brahmanand Naik, the victim in the attempt to murder case registered at Ponda police station, has succumbed to injuries while undergoing treatment at Goa Medical College, Pambole. The accused, Lavukant Naik from Wadi Talaulim, was arrested on March 21 and remains in police custody as further investigation continues. नमस्कार येवकार आमी सध्या आसा फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर आनी फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर ह्या खातीर आयिल्ले की 21 तारीख 21/3/2024 ह्या दिसा वाडी तळावली हांगासर एक्सिडेंट जाल्लो. हो एक्सिडेंट म्हणच्या पेक्षा हो अटेम्प्ट टू मर्डर जाल्लो, जी आमी हेज्यान पयलीं बीन ब्रेकींग न्यूजाच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमच्या मुखार ही न्यूज जी आसा ही हाडलेली. आनी जेन्ना हो जो अटेम्प्ट टू मर्डर जालो, अटेम्प्ट टू मर्डर ह्याच खातीर म्हणटात की त्या ब्रह्मानंद नायक हाका तो परत परत धमकी दितालो. जो लवुकांत नायक हो मनीस परत परत जेन्ना धमकी दितालो की आपूण तुका गाडी घालून मारतलो, फायनली 21 तारखेक तेणें तेजेर गाडी घातली आनी ताका त्याच अवस्थेन सोडलो आनी गाडी घेवन थंयच्यान पासार जालो. ताका चड दुखापत जाल्ल्या कारणान ताका हॉस्पिटलान व्हेलो. मागीर ताका GMCन व्हेलो. GMCन ताका आयज मरण आयिल्लें आसात. पुलिसांनी लवुकांत नायक हाका 5 दिसाचो रिमांड मारून ताका अरेस्ट केल्लो आसा हांगासर. जे कितें आमचे कडेन आनीक अपडेट मेळटली ती अपडेट आमी तुमच्या मुखार दीत रावतलेत. पळयत रावात. हांव दिनेश नायक.